लयराई देवी हांवूय भक्त, म्हजी आवय अडवलपालची. सो हे आनी दिना पळय आसा न्ही, दिनानाथ गांवकर, ताका हांव बरो वळखता अध्यक्षाक. हांव उलयलें ताजे कडेन की कितें जालें काय म्हणून. सो ताका फक्त एकूच शब्द आवडूना की हांवें म्हटलें की बीजेपीच्या सरकारान देवूळ विकलें. टेक्निकली बीजेपीच्या सरकारान लयराई देवूळ, नॉट ओन्ली लयराई देवूळ, मुळगांवां केळबाय देवस्थान पळय आसा पळय तें सुद्दां ऑक्शन केलें, लिलाव केलो ताचो. आनी हें हांव सांगना, स्वता त्या देवस्थानाचो जो अध्यक्ष आसा ताणें पिटिशन फायल केल्लें आसा हायकोर्टान. त्या दिनानाथ गांवकरान हायकोर्टान स्वता पिटिशन फायल केला. सो बीजेपीन पळय जो पोस्ट म्हजेर घातला की आमी एंटी हिंदू, आमी हिंदूचे सेंटिमेंट दुखयता. कालच्यान हांव पळयता थोडे जे पळय बीजेपी RSS लोक आसा पळय न्ही, हे हेट्रेड गोंयान स्प्रेड करपाक लागल्या. दे आर सेइंग दे कंडेम माय स्टेटमेंट. हांवें कांय चुकीचो स्टेटमेंट करूं ना, आय स्टँड बाय माय स्टेटमेंट. तांणी ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हिंदू धर्माचो अपमान केल्लो आसा. 2018 जेन्ना सगळ्यो मायनी परत जेन्ना सेकंड रिन्युअल जाल्लें ह्यो कॅन्सल केल्यो, ताच्या उपरांत तांणी ऑक्शन केलें. 2018 ते 2023 प्रमोद सावंत न्ही दिल्लो घरा. कित्याक सर्वे जाली ना गोंयची? कित्याक गोंयची देवळां सगळीं लिजाच्या भायर काडूना? इतली तांकां अक्कल नाशिल्ली. हे पळय आतां बीजेपीचे पळय उलयता ते खंय न्हिदिल्ले? हांचें हिंदुत्व खंय न्हिदिल्लें तेन्ना? कित्याक ही देवळां भायर काडूना? लिलाव करूंक ना? लिलाव केलो. प्रमोद सावंतान शिरगांवचे देवूळ आणि केळबायचे देवूळ हाचो लिलाव केलो मरे. ती देवळां आज एक आसा वेदांताच्या लिजान, दुसरें आसा साळगांवराच्या लिजान. सांगचे प्रमोद सावंतान. हांव ओपन चॅलेंज दिता ह्या भारतीय जनता पार्टीचे पळय RSSचे लोक आसा, ओपन चॅलेंज दिता, एका म्हयन्या भितर ते तुमी काडात लिजाच्या भायर काडा देवूळ. आमी सपोर्ट करता तुमकां. वी वील सपोर्ट इन द असेंब्ली. आमकां जाय आमचो जो फेथ आसा, हिंदू धर्माचे जे देवूळ आसा ते तुमी कशे लिलाव केले ना जाल्यार ते काडात भायर, जाल्यार परत ऑप्शन करा त्यो मायनी. पूण तुमी देवाक कसो रे लिलाव केलो? कितें चुकलं? आनी हे हांव उलयना, स्वता देवस्थानाचो जो अध्यक्ष आसा ताणें पिटिशन फायल केल्लें आसा हायकोर्टान. सो बीजेपीन आमकां ज्ञान दिवपाची गरज ना. बीजेपीन हिंदू धर्माचो अपमान केल्लो आसा. खापरेश्वराचे देवस्थान सुद्दां ह्या सरकारान दिन दहाडे ते ग्रायंडर घालून काडले मरे. पळोवना सगळे प्रत्येक गोंयकारान पळयला. सो म्हाका दिसता एंटी हिंदू जर कोण आसा जाल्यार ही भारतीय जनता पार्टी आसा.